विश्वास उरुनेता बापा मुखारेता आत्म्यान सोतान बापा बोसुगे धावतुका आत्म्यान सोतान बापा बोसुगे धावतुका 지숙 모데도루 지숙 모갈가루 지숙 지근라부 바파 모가레다 아면 소단 바파 보수게 다우두가 아면 소단 바파 보수게 다우두가 बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूंक तुमचे सवे आसूं बाबा भणीनो पवित्र सभा सुम्या जेजूच्या आप परगोटेची आज दोबाजीक परब करता साद्या उतरांनी जेजू सगल्या पोरजांचो देव सगल्यांचो राय आनी मनीस हें आमकां उक्तें करता हे देवाची ओळख घेवंक ताच्या अनुभवांत वाडूंक तो राय आनी आमकां रायपण आसा हें वळखून घेवन आमी मनशां ताच्यांत वाडून वचूंक ह्या मिसांत आमकां आदार मागुया आनी ह्या पवित्र बलिदानांत फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां वळखून घेवया आनी देवाताय आनी एकामेकाताय बोगसणे मागुया हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता मनान चिंतून तोळान उचारून वायट दारून बरें सडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध हे पासत बागयोन सदांच वार मारयेक सगल्या देवतांनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता सर पदवीदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक आमेन सोमिया काकलूत कोर सोमिया काकलूत कोर क्रिस्ता काकलूत कोर क्रिस्ता काकलूत कोर सोमिया काकलूत कोर सोमिया काकलूत कोर मोहिमा देवाकून सोर्गी आनी शांती ताच्या इश्टांक संवसारी सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या राया सर पदवेदार देवा बापाक आमी तुका नमस्कार करता आमी तुका दिन वाचता तुज्या तोर वैभवा पासत आमी तुका वाखणटा सुमिया जेजू क्रिस्ता बापाचे एकल्यास पुता सुमिया देवा देवाचे शेळये तूं संवसाराचें पाप काडटाय आमची काकूत कोर तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे आयकून घे कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती बापाचे मोहिमेंत जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र एकलोच तूं ईश्वर एकलोच तूं परमेश्वर आमेन प्रार्थुया ओगेपणान आमची मागणी करुया आमी मागूंक सोदता ते सगळे वेळार ह्या मागण्या बराबर बापाच्या हातांत घालुया नवे वर्सांत आमी भितर चल्लेली आसा देवा सांगाताक हांवें बरो सुफळ करूंक आमकां पवित्र आत्म्याची जाणवाय मागुया सगल्यांक आमकां भलायकेचें देणें मागुया
कुटुंबातले वांगडी परदेसांत आसात, तारवार आसात, तांकां राख सांबाळ, आमकांय राखान सांबाळ म्हणून मागुया. हे नवे वर्सांत सगल्यांच्या आमच्या गोरेब्यांचेर, आमच्या फिरगोजेचेर देव जाणवायेचें, भावार्थाचें, कुरपेचें देणी मागून घेवया. देवा आमच्या स्वर्गींच्या बापा, आयच्या दिसा तुवें एका नोखेत्राच्या उसवडान सगल्या पोरसांक तुज्या एकल्या पुताची वळख दिली. ताचे वरवीं तुकाय आमी भावार्थान वळखूंक पावल्या. तशेंच एक दीस तुजे मोहिमेवंत मुखामोळ रूप रूप पळोवन निरंतरी आनंद भोगूंक आमकां पावय. ही आमी मागता आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं, जो खरो देव पवित्र आत्म्या सांगाता जी येता आनी रासवड चलयता सासनाच्या सासनांक. आमेन. चितान देवाचें उतर आयकुया. इजायास प्रवाद्याचे पुस्तका वेलें वाचप. उठ पोरसळीत जा, उदेलो सुर्या, जोरी प्रितुमेर अजून रात चलता आनी पोरसांचेर काळोख विस्तारला. तरी तुजे वयर सर्वेस्पराची मोहिमा पोरसळटा. तुजेर सर्वेस्पोर आतां वयर सरता. देवाची मोहिमा तुजे वयर फांकता. राष्ट्रां येवन येतात तुज्या उजवाडाक, तुज्या उदेवाक. ताच्या पोरसळाक आशेतात राजा. दोळे उबारून सोरभोंवती फिरय, सोरभोंवती पळय. एकठांय जावन सगलीं तुजेशी येतात. पयस सोत्यां येतात सगळे पूत तुजे, आनी तुज्या दुवांक हातान दोन हाडटात. अजाप जावन सगळींच पोरसळीत जातलीं. होय, तुजें काळीज दादोशी जातलें. तर तुजे वटेंत सागरा दर्याची व्हांवतली गिरेस्काय. राष्ट्राची दौलत तुका मेळटली. तुजो गांव भरूंक हिंडा हिंडांनी येतली उंटां. मिद्यानाची आनी इफाची इस्पा भायर कोरां. शेबातावन येवन भांगार दूप हाडून देवाची स्तुती गायतलीं सगलीं. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब. तुजे मुखार सर्वेस्परा सरपट पडटलीं सगलीं राष्ट्रां. तुजे मुखार सर्वेस्परा सरपट पडटलीं सगलीं राष्ट्रां. देवा, राजाक तुजें शाणेपण दी. तुज्याच नांवान नीत करचो अधिकार राजाच्या पुताच्या हातान घाल. असो तो न्याय नितीन तुजे पोरशेची मनसुबी करतलो आनी तुज्या दुर्बळांक नीट करून दितलो. जबाब. तुजे मुखार सर्वेस्परा सरपट पडटलीं सगलीं राष्ट्रां. ताच्या काळार वस्तली प्रमाणीकपण आनी शांती. चोंद्रीम आसो सोर शेकान शेक ती तोगतली. एका दोर्या तावन दुसऱ्या दोर्या पर्यान, न्हंयचे देगेर तावन प्रितुमेच्या शिमा पर्यान ताची राजवट चलतली. जबाब. तुजे मुखार सर्वेस्परा सरपट पडटलीं सगलीं राष्ट्रां. तार्शिसाचे आनी दिपा जुव्याचे राजा आपलो राजदोन घेवन ताचेशी येतले. ताका दाना कानिको घेवन पावतले. आराबेचे आनी एथोपेचे राजा ताचे मुखार सरपट पडटले सगळे राजा. ताची सेवा करतलीं सोर राष्ट्रां. जबाब. तुजे मुखार सर्वेस्परा सरपट पडटलीं सगलीं राष्ट्रां. उलो मारतल्या गरिबांक आदार नाशिल्ल्या दुबळ्यांक तो पावतलो. दोलडिऱ्यांची आनी दुर्बळांची तो दया करतलो. गरिबांचो जीव तो सांबाळटलो. जबाब. तुजे मुखार सर्वेस्परा सरपट पडटलीं सगलीं राष्ट्रां. भागिवंत पावलून एफेसकाराक बरयलोले चिटी वेलें वाचप. बाबा भयणीनो,
देवान तुमकां फुंक्याचें देणें दवरलां तें तुमकां पावोवचें मुण्यारपण ताणें म्हजें आदीन केलां म्हूण तुमी गोडे आयकलां जातलीं आनी हांवें निकतेंच थोड्याच सुत्रांनी बरयलां तशें आपलो गूट उक्तो करूंक देवान म्हाका ताची ओळख दिल्या. ह्या गुटाची खबर आदल्या पिणकाच्या खंयच्याच मनशाक मेळ्ळी ना, पूण आतां आत्म्या उदेशी तो उक्तो करून देवान आपल्या बागिवंत धर्मदुतांक आनी प्रवाद्यांक ताची ओळख दिल्या. म्हणजे शुभ वर्तमाना उदेशी क्रिस्ता जेजूच्या एकवटान भावार्थ्यांक तेंच दायज मेळ्ळां. तेच कुडीचे ती सांदे जाल्यांत आनी तेच बासावणेन तांकांय वांटो आसा. देवाचें उतर हें. देवाचे बोलकार. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. सोम्याचे नोकेत्र उदेलोलें पळोवन आमी ताका नमस्कार करूंक आयल्या. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूंक. तुमचे सवे आसूं. माथेवा पोरमोणे जेसू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. हेरोद राजा राजवट चलयतालो तेन्ना जुदेयाच्या बेतलेहमांत जेसू जल्मल्या उपरांत उदेतीतावन कांय विद्वान जेरुसल्याक आयले आनी अशें ताणें विचारलें, निकतोच जल्मला तो जुदेवांचो राजा खंय आसा? ताचें नोकेत्र उदेलोले आमी पळयलां आनी ताका नमस्कार करूंक आमी आयल्या. हें आयकून हेरोद राजा आकांतलो आनी ताचे बरोबर आख्खें जेरुसलें समेस्त मुखेल याज्ञिकांक आनी पोजेच्या धर्मशास्त्रांक जमोवन क्रिस्ताचो जल्म खंय जावचो आसलो ते विशीं ताचे कळे ते विचारूंक लागले. तांणी ताका जबाब दिलो, जुदेयाच्या बेतलेहमांत, कित्याक बाकणारान अशें बरोवन दवरलां. आनी तूं जुदेयाच्या बेतलेहमा जुदेयाच्या मुखेल्या मदें सगल्याहून ल्हान न्हय तूं, कित्याक तुजे तान निबसतलो एक फुडारी आनी तोच म्हजे इस्रायल पोरचेक गवळ्या परी चलयतलो. तेन्ना त्या विद्वानांक कुशीन आपोवन व्हरून नोकेत्र केन्ना दिसती पडलें ते विशीं हेरोदीन तांचे कडेन बारकायेन विचारून घेतलें आनी तांकां बेतलेहमाक धाडटना म्हणलें, वचात, बाळकाची सारकी खबर घेयात आनी तुमकां मेळटोच हांवें वचून ताका नमस्कार करचे खातीर म्हाका कळयात. राजाचें आयकून ते भायर सरले आनी तांणी उदेताना देखलोलें तें नोकेत ताचे मुखार वचून लागलें आनी बाळक आसलो ते जाग्यार पावून थांबलें. नोकेत पळयून ते एकदमूच खुशाल भरीत जाले आनी घरांत भितर सरून बाळक आपल्या आवय मारये लागीं तांकां मेळ्ळो आनी सर पठून तांणी ताका नमस्कार केलो. उपरांत आपली भांडारां उगडून ताका ही देणी समोर पिली, भांगार, दूंब आनी गंधरस. पूण हेरोदेशी परत वचना जावंक देवान तांकां सपनांत शिडकायलें आनी दुसरे वाटेन आपल्या देसांत ते परतले. जेसू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाकणी तुका क्रिस्ता.
मोगाळ बाबा भयणीनो, सुरवातेच्या उतरांनी म्हज्या हांवें तुमकां कळयलां की आज पवित्र सभा जेजूच्या आप परगोटणेची परब करता आनी कळयलां की जेजू देव, जेजू राय आनी जेजू मनीस हे सगळ्या पोरसांक आनी म्हाका तुमकां उक्तें जाता. बाबा भयणीनो, आमी बारीकसाणीन नदर मारली जाल्यार जेजू देव हें सोत आमकां मातेवाच्या शिव वर्तमानांत पयल्या वेस्वरांत 23 वळींत मेळटा. दूत मारेक सांगता, पळयात एक चली एक आंकवार गर्भेस जातली आनी तेका पुताक पोरसूच जातली आनी इमानुएल म्हूण आमचे मदें देव, आमच्या सांगाताक देव हें नांव ताका दवरतली. बाबा भयणीनो, हें झुजेक दूत उकतें कोत्ता. आमी थंय लुकाच्या शिव वर्तमानांत गेल्या जाल्यार थंयसर दूत गाब्रिएल दूत आंकवार मारयेक म्हणटा. पयलो आवेस्वर लुकाचो 29 वळ आनी उपरांत, नोमान कुरपेन बोल्लोले, सोमी देव तुजे थंय आसा. नोमान कुरपेन बोल्लोले, सोमी देव तुजे थंय आसा. म्हणजे देव ओ देवाचो पूत तुजे थंय आसा. बाबा भयणीनो, आमी तर पळयलें जाल्यार हो देव देवाचो पूत जाचो जल्म निकतोच आमी समोर उमला, तो मनीस कुळा खातीर, कित्याक रोखडेंच मेळटा तो आपले पोरशेक पातकांतलो सोडयतलो. हें देवपण जेजू सोबे आसा. दुसरे सुवातेर बाबा भयणीनो, जेजू राय. राय म्हणटा तेन्ना बाबा भयणीनो, आमी लुकाच्या शिव वर्तमानांत पयल्या वेस्वरांत 32 आनी 33 वळींत नदर मारची गरज. थंयसर हीं उतरां आसात. ताचे राजवटकेक शेवट आसचो ना. ताची राजवटकी रायपणांत ओ राय कसो तो चलयतलो. इतलेंच न्हय, आमी तर लुकाच्या शिव वर्तमानांत 19व्या वेस्वरांत 30 आनी 7 आनी 30 आनी 8 वळींत गेल्या जाल्यार हीं उतरां मेळटात. ताणें केल्लीं सगळीं विजमितां पळयून व्हडल्या ताळ्यान खुशालकायेन देवाक अशीं पोरकोडूंक लागलीं. सर्वेस्पराचे नांवी येता तो पातशाय सोदोव जावं. स्वर्गार शांती आनी उंचांतल्या उंच वैकुठांत वाक्काणी. हे रायाक ताची पदवी, ताचें बळ, ताची विजमीत वळखून घेवन पोरजा तो गळावाचेर बसून येतालो तेन्ना आपलीं लुगटां वो चादरां पाटलायता, थाळयो घालता आनीक म्हणटा, सर्वेस्पराचे नांवी येता तो पातशाय सोदोव जावं. बाबा भयणीनो, लुकाच्या शिव वर्तमानांत 23व्या अभेस्वरांत 42 वळींत जेजवान दोग चोर कुर्सार उमखोळटाले तेन्ना एक चोर जेजू पातशाय, जेजू राय म्हूण वळखून घेता आनी थंयसर कुर्साचेर रावून उलो मारता म्हणून जेजू तो रायपणांत वो पातशायपणांत येताय तेन्ना
म्हजोय उगडास कर. बाबा भणीनो, हांवें जायतें आसा सांगपाचें ताच्या रायपणाचेर ओ राय म्हूण, पूण हे थोड्योश्यो घडण्यो आमच्या मनान धरुया पवित्र पुस्तकांतल्यो. तो खरेंच राय. आनी तिसरे सुवातेर तो मनीस कसो बाबा भणीनो तो जल्माक येता. गोरवाच्या गोठ्यांत जल्माक येता, कश्टवता, मरता आनी देव आपले पदवेन ताका पुनर्जिवंत करता. आमी तर पवित्र पुस्तकान गेल्या जाल्यार लुकाच्या शिव वर्तमानान दुसऱ्या आवेस्वरांत 52 वळी ती उतरां मेळटात. भुरगो जेजू जाणवायेन, पिरायेन, कुरपेन देवान मनशा मुखार वाडत वेतालो हें दाखयता ताचें मनीसपण. आनी हेंच तें कारण जावन आसा बाबा भणीनो, जेजू देव, जेजू राय आनी जेजू मनीस म्हूण ह्या विद्वान ताका 3 देणी दितात, भेटयतात. देव कसो दूप ताका भेटयतात, राजा कसो भांगार भेटयतात आनी मनीस कसो ताका बाबा भणीनो गोंदरोस भेटयतात. आनी आयच्या शिव वर्तमानांत मेळटा. नमस्कार करतात देव कसो ताका आनीक ताका दूम भेटयतात. प्रश्न करतात हेरोद राजाक, निकतो चल मोला तो जुदेवाचो राजा खंय आसा? रायपणाचें टायटल ह्या विद्वान उचारतात जेजूचें. ते बाबार्थी न्हय आसले, ओन बाबार्थी आसले, पूण तो देव तो राय हें मानून घेतात आनी ताका नमस्कार करतात. आनी मनीस कसो जेजू ताका गोंदरोस भेटयतात. आज आमचे कडेन जेजूक भेटोवंक कितें आसा काय बाबा भणीनो? कितें आमी भेटोवंक सोदता ताचेर नदर घालची गरज. पयले सुवातेर जेजू देव, इमानुएल आमचे मोदें देव, आमच्या सांगाताक देव. देवपण ओळखून घेवची गरज. आनी त्या विद्वाना भाशेन आमी ताका नमस्कार करची गरज. भाग्योन पावलो फिलिपकारांक बरोवन दुसऱ्या आवेस्वरान 10वे वळींत अशें सांगता, हे पोरी स्वर्गार आनी संवसारांत आनी संवसाराखाल आसलेल्यांनी जेजूच्या नांवांक दिमी मोडची आनी जेजू क्रिस्त सोमी म्हूण सगल्या जिबेनी परगडचें. हें तें काम, हें तें कार्य हांवें तुमी खास करची गरज. जेजू म्हजो देव, तुजो देव हें वळखून घेवन आमी ताका नमस्कार करची गरज. स्वर्गार संवसारांत जेजूच्या नांवांक दिमी मोडची आनी जेजू क्रिस्त सोमी म्हूण सगल्या जिबेन परगडचें. हें तें काम, हें तें कार्य हांवें तुमी करची गरज. नमस्कार केल्यार पुरो ना, पूण आमचे जिबेन ताका परगडची गरज, वाखाणची गरज. दुसरे सुवातेर बाबा भणीनो जेजू राय. आमी तर भाग्योंत पावलून कॉलोस्कारांक बरयले चिठीन गेल्या जाल्यार थंयसर दुसऱ्या आवेस्वरांत 8व्या वळींत आमकां अशीं उतरां मेळटात. ताचे कुडींत देवपणाची सगली भरती आसा आनी ताचे सांगाताक ताचे भरतेंत तुमी भागीदार. सगल्या पदव्यांचें आनी अधिकाऱ्याचें तो मस्तक. सगल्या वयर ताका पदवी आसा. आदल्या कोरांत मालाकेस प्रवदाच्या पुस्तकांत पयल्या आवेस्वरांत आमी नदर तिसऱ्या आवेस्वरांत पयल्या वळ नदर मारली जाल्यार हीं उतरां आसात. सगली पदवी आनी रायपण तो घेवन आयला. बाबा भणीनो, हें आमी वळखून घेवची गरज. आनीक
म्हजें तुमचें जिवीत ताच्या हातान घालची गरज. म्हज्या जिविताचेर, तुज्या जिविताचेर, म्हज्या कुटुंबाचेर, तुज्या कुटुंबाचेर, संवसारांतल्या सगळ्या वस्तूचेर आनी आख्या संवसाराचेर ताका पदवी आसा. कित्याक तो सगळ्या पदव्यांचें अधिकाऱ्यांचें मस्तक, तो राय सगळ्याचो. हें आमी ओळखून घेवची गरज आनी आमचें जिवीत ताच्या हातान घालची गरज. आनी तिसरे सुवातेर बाबा भणीनो, जेजू मनीस. आनी जेजूचें मनीसपण आमी चलता भोंवताना ताचें पळयता. साबार पिळेवंतांक चुरचुऱ्या धरून तो बरें करता, पातक्यांक बक्षिता. म्हणून वच, शांतीन वच आनी पातक करिनाका. मातेवाच्या शिव वर्तमानांत 9व्या स्वरांत आमी गेल्या जाल्यार बाबा भणीनो आमकां थंयसर भाग्योत मातयो बरोवन सांगता. 9वें स्वर 12वी वळ. बरें आसुल्ल्यांक न्हय पूण वायटाकारांकी वय जाची गरज. वचात आनी उतरांचो अर्थ कोणटो शिकात. म्हाका बोली न्हय, म्हाका दया जाय. दुबाबाबीन सुगुण्याक न्हय पूण उगुण्याक आपोवंक हांव आयला. बाबा भणीनो, जेजू आयला पातक्यां खातीर. तो तांकां पातकांतलो सोडयतलो. तो सरवंडार पातकांतलो सोडयतलो. हें ताचें मनीसपण. जिवाच्या शिव वर्तमानांत 8व्या स्वरांत पयलें तें 11 वळींत प्रोद्वारान सांपडले वस्तूची खबर मेळटा. थंयसर बाबा भणीनो आमी पळयलें जाल्यार जेजूचें मनीसपण वळखूंक मेळटा, अणभवंक मेळटा. धर्मशास्त्री फारिजेव घेवन येतात हे पातकाक सांपडले वस्तरेक आनी सांगतात, शास्त्र मोइसेसाचें सांगता तिका फातरांनी जिवेशी मारची. आनी ते घडयेक जेजू ओगोच रावता आनी म्हणटा, कोणाक तर पातोक ना ताणें पयलो फातर मारचो. आनी ते घडयेक सगळे ते वस्तरेक थंयसर सोडून येतात. आनी जेजू हे पातकीन वस्तरेक म्हणटा, भाय कोणेच तुवें तुजेर फातर मारूंक ना, वच हांवूय तुजेर फॉर्मळ मारिना. परत पातक करिनाका. बाबा भणीनो, सुमयाची दोयाळाय, सुमयाचें मनीसपण पातक्यांताय मनशाळाय आमकां दिसून येता. तो आयला पातक्यां खातीर. तर बाबा भणीनो, आज जेजू देव, जेजू राय, जेजू मनीस हें आमकां उकतें जाता तेन्ना पयले सुवातेर ताका नमस्कार करुया. लेट हिम बी माय पर्सनल सेवियर. म्हजो खास सरवंडार तो जावूं, म्हजो खास देव तो जावूं. दुसरे सुवातेर ताका म्हजे वयर अधिकार आसा हें वळखून घेवया. सगळ्या घडीतांनी म्हज्या जिविताच्या बऱ्यान तशें वायटान, पिडेन तशें अस्कोतायेंत ताचेशी वचुया आनी ताचे तांय आमकां कृपा मागुया. आनी तिसरे सुवातेर बाबा भणीनो, हें जेजूचें रूप, मनीसपण ताचें आमी वळखून घेवन दुसऱ्या मनशां तांय जेजूक पळोवंक वावरुया. आमेन. उबी रावया. सतमंता देवाक, सर पदवेदार बापाक, स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रस्ताराक आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्या तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबीत सांबाळलो. आंकवार मारयेंत जल्मलो. पोंस पिलाताका ताणें कोस सोंसले. ताका कुर्सार चडलो. तो मेलो आनी ताका निखी दिलो. तो मेल्ल्या मदें देंवलो. तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो. स्वर्गार चडलो. सर पदवेदार देवाच्या उजव्याक बसला. थंय तां जिवेन मेल्ल्यांची मुनसुवी करूंक येतलो. सतमंता पवित्र आत्म्याक, पवित्र सभेक, भक्तांचो एकतार, पातकांचें भोगसणें, कुडीचें जिवंतपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमची मागणी हे वेळार करुया. आमच्या पाप साहेबान
बिस्म साहेबान सगळ्या बिस्पांनी याज्ञिकांनी म्हत्वाशांनी सोमी देव सोमी राय सोमी मनीस हें स्वत आपले पोरशेक परगट करूंक आनी हे स्वतान आपूण पयले वाडूंक बापा सादार ताका मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता हांव तुका. आमच्या सरकारान गोंयच्या आनी भारताच्या धर्मा मदें भेद करिनासतना आपापलो धर्म पाळूंक आनी तो जियोंक सगळे पोरजेक आदार करूंक बापा सादार ताका मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता हांव तुका. आमच्या दर कुटुंबान जेजू रायाक जेजू देवाक आनी जेजू मनशाक आपलो सरवण्यार कसो घेवन ताका नमस्कार करूंक आपलें जिवीत सगळ्या कुटुंबाच्या गोडीत आनी ताच्या हातान घालूंक आनी दोयाळायेन मनशाळेन जियोंक पावूंक बापा सादार आमकां मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता हांव तुका. आमचे फिरगोजे खातीर मागुया. हे नवे वर्सांत सगळ्यांक आमकां आमच्या फिरगोजकारांक राख सांबाळ भलायकी दी. परदेसांत आशिल्ल्यांक ताची कृपा पेकोवणी दी. आनीक दुसरे आमचे वांगडा तारवार आसात वा दुसऱ्या जाग्याचेर आसात तांकां राखण दी म्हूण आमच्या भुरग्यांक तरणाट्यांक पिडेवंतांक आमच्या आवय बापायंक सगळ्या कुटुंबाच्या वडिलांक जाणवायेचें देणें दी म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता हांव तुका. बापा आमच्या ही आमची मागणी आयकून घे. आमी मागलां तें आमकां दी. आमचो भावार तुज्या देवाच्या पुताचेर वाडय आनीक तो राय तो मनीस वळखून घेवन ताच्यान रिगूंक तूं आमकां शिकय. क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमेन. बाबा बोयनी बापाक बेटो बांगाला घरमे नाका आपल्या गाजा सोमे बोपू जेजू तुझे काळीज मागता. आयच्या दिसा आख्खे जिणी देवाक शिकुरीसले गो मोगान बेगून जिवीत सोडून जेजू तुझे काळीज मागता. जेजू मागता कुशीन दिता सगळेंच मोजें बापाक भोगता. जेजू मागता कुशीन दिता सगळेंच मोजें बापाक भोगता. म्हज्या बाबा भयणीनो हें आमचें बलिदान सोर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपले मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाके पवित्रच्या दावाक सर्वेस्पर मानून घेवंक उबी रावया. सोर पदवेदार देवा आमच्या मोगाल बापा आज आमी तुका भेटूंक भांगार दूप आनी गोंदरस घेवन येवंक नाव. बोगोर गोवाचो उंड आनी दाकांचो सोरो हे देण्याच्या रुपान जेजू क्रिस्ताक तुज्या पुताक आमी बाबार्थान वळखता. ताच्या बलिदान करता आनी ताकाच आमच्या आत्मीक पसनाक घेता. तो तुजे पवित्र बेच्या देण्याचेर दोयाल दिश्टी घाल म्हूण आमी खालतेपणी मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूंक. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेश्वराक आमच्या देवाक दिन वासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेश्वरा पवित्र बापा सोर पदवेदार आनी सासनाच्या देवा
सोर काळयान सोर थंय आमी तुका दिन बासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो आयच्या दिसा तुवें जेजू वरवीं तुजे सोडवणेचें सासणीके उजवण उक्तें केलें आनी तो सगल्या पोरजांचो उजवाड म्हूण दाखयलें म्हणून पो तुजो आमच्या विनाशी सैमान दिसती पडलो ताच्या मोरपोन पर सोडलें आनी ताणें आमचें सैम नवें केलें देखून तुतां भोगता सांगाती निरंतर आमी तुजी स्तुती गायता पवित्र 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 दोलबाराचो सर्वेस्पोर्तो स्वर्ग आनी संवसार भरल्या तुज्या वैभवान उत्सर्गी तुका सोय सोय सर्वेस्पराची नावी येता ताका सोय उत्सर्गी तुका सोय सोय बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगल्या पवित्रपणाची सोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कोश्ट मरोन सोंसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या आशिशांक दिलो आनी मुडलें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही मोशी कूड तुमचे पासत समोर पोंची तेच परी शेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिशांक दिली आनी मुडलें तुमी समेस्त घेयात नातलें पियेयात ही मोशा रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कोराराचें रगत पातकांचें बोगसोणें मेलच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें हें मोशा उगडासाक कोरात उबी रावया गावून बावार्थाचो गूट पोरगोटया बापा जेजूच्या मोन्नाचो आनी पुनर्शिवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास कोत्ता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या मा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेश्वरा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर फ्रांसीस आमच्या पाप साहिबाक फिलीप नेरे आमच्या बिस्म साहिबाक आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय पुनर्शिवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यांत ते आमच्या बाबा भयणीची काकूत कर तांकां तुजे इश्टागोतींत मेलोल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोळ पळेवंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती तिचे पती बाग्योन जुजे बाग्योन धर्म दुतां
सांज तुझे वाज आनी सोर काळी तुका मानवल्यांत ते सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कोर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू ताई पवित्र आत्मेच्या एकपणान सोरपदवेदार बापा सर्वंदोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासनांक. आमेन. सुमयान शिकयले मागणें बाबार्थान करुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या तुझे नांव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेश्वरा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून हे जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सरवणणारा जेजू क्रिस्ताचे येण्याक आमी बरो भाशेन ओतरेकतांव. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटवी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासनान. सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे परमोणे तिका शांती दी. हातूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेत्यान राजवट चलयताय सासणाच्या सासनांक. आमेन. सुमयाची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूंक. तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कोर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कोर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराची पातकां काडटा ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाक आमकां आपयल्या तितल्या आमी सुभागी. सुमया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. प्रार्थुया. जेजूच्या नामच्या बोमोगाल बापा विद्वाना पोरी आज आमी जेजू बाळकाक सैंबाच्या दोळ्यांनी पळोवंक ना. तरी जिव्या बाबार्थान त्या जेजूक उंड्या सोऱ्याच्या रुपान ओळखिला. ताका आमचे भितर घेवन वेंगोयला आनी आमीच काळजान ताका भेटयल्यान. तेच परी जिविताच्या सगल्या गोडितांनी आमची बाबार्थाची नदर जेजूचेर आसूं. मोगान ताचो पाटलाव करून जेजूची वाट आमच्या ओ क्रिस्ती बाबा भयणीकूय आमी दाखोवंक शेकी एक दीस आमी सगळीं स्वर्गार ताच्या परजोळान सुकेस जावं आनी तुका दिन वासूंक पावूं. जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचेय सोबे आसूंक.
तुमचे सवे आसो सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपला आशीर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात, क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. बाबा भणीनो, आतां आमी पवित्र कोमन्या वांटल्या 2 जाग्यांचेर, हांगासर आनी थंय. वळी प्रमाणे येवचें, पवित्र कोमन्या हातांचेर घेवचो, दावा हातूंच उजवात पोंदाक सकला हाता पोंदाक आमेन म्हणून जबाब दिवचो. दुसऱ्या जाग्यार वेचें आनी जेजू काळजांत घेवचो. आतार तर अस्तिचो पिठो आसा जाल्यार तो तोंडांत घालचो, हात वापरचो न्हय. आनी भायर रावून थोड्यो घडयो मागणें करचें. Oh